गोरवांच्या पुजेतल्यान सकारात्मक ऊर्जा मेळटा। गोरवांची राखण करपा खातीर गोशाळा सयत समाज वावुरपी तशेंच संस्थांनी फुडाकार घेवचो। हाका लागून रस्त्यार येडपी गोरवांचो आंकडो कमी जातलो, अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। गोशाळांक सगळ्या प्रकारची मजत करपाक सरकार तयार आसा अशें आश्वासन मुख्यमंत्री सावंतान दिलां। बुधवारा कुडणे सांखळे गोमांचल गोशाळेंत पाडव्या निमतान मुख्यमंत्र्यान गोरवांची पुजा केली। दिवाळीचो सण खूब मोठ्या उत्साहात आमी जशें म्हणटा की दिवाळी, लक्ष्मी पूजन, पाडवो आणि भाऊबीज खूब व्हडा प्रमाणात साजरो करता। न चुकता पाडव्याच्या निमित्तान स्वताच्या गोमांचल ह्या फार्माचेर घेवन गायची पूजा हांव दर वर्सा करता। म्हाका दिसता गोरक्षण करप हें आमचें कर्तव्य आसा आनी त्या निमित्तान गोरक्षणा खातीर सगळ्यांनी फुडाकार घेवचो। सरकारानूय फुडाकार घेवन गोशाळा खूब मोठ्या प्रमाणात आमी सपोर्ट करीत आसा। अजूनय बी गोशाळे खातीर सरकाराचो सपोर्ट करपाचो प्रयत्न आसा। म्हाका दिसता प्रत्येक पंचायत, म्युनिसिपालिटी आनी सामाजीक संस्था हांच्यांनी फुडें येवन गोरक्षण करचें, जेणे करून गायी ज्यो रोडार आसात, बिचार आसात, ज्यो गोशाळेनी वयच्यो, हाच्या खातीर आमी जायतो सपोर्ट करीत आसा। गो पुजेच्या निमित्तान, गो संवर्धनाच्या निमित्तान आमी ताका म्हणटा की प्राकृतीक शेती ही खूब मोठ्या प्रमाणात फुडें वचूंक शकता। हाजो जर इम्पॉर्टन्स समजून घेतलो आसत जाल्यार बायोगॅस आसतलो, प्राकृतीक शेती आसतली आनी पंचगव्य प्रॉडक्ट आसतले। हाज्या सारकिल्यो वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो आमकां गोशाळेच्या निमित्तान करपाक शकता। गोंयांत गो संवर्धन आनी गोशाळा चलोवपी हांचे सगळ्यांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी आयच्या पाडव्याच्या निमित्तान गो पुजा करून आयच्या दिसाची हांवें सुरवात केल्या। हांव देवा लागीं मागता की गो संवर्धन हें पुराय भारतभर खूब मोठ्या प्रमाणात जावचें आनी गायीची पूजा केल्या उपरांत एक पॉझिटिव्हिटी आनी मनाक प्रसन्न आनी आनंद हो जाता। सातत्यान सगळ्या जाणांक अशाच पद्दतीचें प्रसन्न आनंदी वातावरण उरचें इतकें देवा लागीं मागता। परत हांव दिवाळी आनी पाडव्याच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा दिता।